सगळ्या म्हज्या गोंयकार भावांक भयणींक गोंय मुक्ती दिसाची परबी. गोंय मुक्ती हें एका काळार सगळ्यांचें स्वप्न आशिल्लें आमच्या जाणट्यांचें. जाणीं आमकां हें दायज दिलें, जाणें आमकां हो वारस दिलो आनी आमकां पुर्तुगेजाच्या सगळ्या जोखडांतल्यान आमकां मुक्त केलें. अशा खातीर आमकां मुक्त केल्लें की आमच्या जाणट्यांक सुद्दां, आमच्या पुर्वजांक सुद्दां पारतंत्र्य जाका आमी म्हणटा तें कोणाकच आमकां नाका आशिल्लें. आमी जितलें पारतंत्र्य भोगलें, अशें सांगता की ह्या देशाच्या इतिहासांत सगळ्यांत चड पारतंत्र्य जर कोणें भोगलें जाल्यार आमी गोंयकारांनी. पण ताका विरोध सुद्दां करपा खातीर गोंयकारांनी बलिदान दिलें, खूब मोठें बलिदान. कितलेशेच आमचे जाणटे पुर्तुगेजाच्या छळाक बळी पडले, गुळयांक बळी पडले आनी पुर्तुगेजाच्या अत्याचारांत खुबशे संवसार, खुबशे जीव आनी खुबशीं स्वप्नां धुळधाण जालीं, धुळीक मेळ्ळीं. पूण गोंयकार बदले ना. त्या धुल्लांतल्यान सुद्दां, त्या धुळींतल्यान सुद्दां, त्या राखेंतल्यान सुद्दां गोंयकार परत उबो रावलो आनी ताणें गोंय मुक्त करून घेतलें. इश्टानो, मुक्त गोंय हें सगळ्यां खातीर स्वातंत्र्य दिवपी आसूंक जाय आशिल्लें. सगळ्यांचे स्वप्नां पुराय करपा खातीर हें आमची मुक्ती आशिल्ली. गोंय कशें आसचें, फुडें तें कशें उरचें, गोंयचे जमनी, गोंयचे जागा, गोंयचीं शेतां, गोंयचीं भातां, गोंयचे दोंगर आनी तळीं आनी बाकीचें सगळें हें कशें उरपाक जाय आशिल्लें, हें खरें म्हणल्यार सगळेच गोंयकारांचें स्वप्न. जे गोंयकार गोंयांत रावता, जे गोंयकार गोंया भायर रावता, जे गोंयकार ओवरसीज रावता, जे भायर रावता, एब्रॉड रावता, प्रत्येक जाणां गोंयाचें जे एक वेगळें एक आपुलकी, एक आकर्शण, एक आपले काळजाच्या लागीं आशिल्लो हो सगळो प्रदेश. गोंय हें आमचें सगळ्यांचें स्वप्न. गोंय हें आमचें सगळ्यांचें जें आमी जाका एस्पिरेशन म्हणटा, इच्छा, आमच्यो आकांक्षा ह्या सगळ्या प्रदेशा भोंवती खंय तरी गुंतून उरल्या. पूण आयज गोंय आमचें उरलां काय कितें, गोंयकारांचें उरलां काय कितें? गोंय आमच्या हातांतल्यान वचपाक लागलें, ही चिंता आज प्रत्येक गोंयकाराक आज उरल्या. गोंय राखपा खातीर आमी सगळ्यांनी ह्या दिसाच्या निमतान सोपूत घेवपाक जाय आनी आमी गोंय वाटावपाच्या चळवळींत सगळ्यांनी सहभागी जावपाक जाय.